गोय पुलिसेच्या गुन्यांव फाट्यान आंतरराज्य ड्रग्स व्यवहारा आड व्हड कारवाय करून व्हड प्रमाणात ड्रग्स पुरवण रॅकेटाचो पर्दाफाश केला। बेती हांगा केल्ल्या कारवायेक गुळे वखदा सयत 3 नेपाळी नागरिकांक अटक केल्या। फुडें केल्ल्या चौकशेक लागून उत्तर प्रदेशांतल्या बहराईच्या वावुरपी मुखेल पुरवणदारीची वळख जाल्या। आर्थीक वेव्हार, डिजिटल पुरावे आनी तांत्रीक तपासाचेर गोय गुन्यांव फाट्यान उत्तर प्रदेश STFच्या सहकार्यान धैर्यपूर्ण संयुक्त कारवाय करून मुखेल दुबावीत अहमद उर्फ मन्ना मलिकाक अटक केली। या कारवाईक लागून भारत-नेपाळ शिमेवयल्या वाठारांतल्यान गोय मेरेन चलपी ड्रग्स नेटवर्काचे म्हत्वाचे धागे उक्ते जाल्यात आनी पुराय रॅकेटाचो पर्दाफाश करपा खातीर फुडली चौकशी सुरू आसा।